देव बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक जेजू म्हणटा हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. हांव समाधान हाडूंक येवंक ना बगर वेगळासार हाडूंक आयलां. कसलीं उतरां हीं. जेजू समाधान न्हय बगर वेगळासाराचें कारण जावन आसा. वय हो दैवीक उजो पेटलोलो देखूंक आशेता आनी तो म्हणटा हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घेवचें मुशेर म्हाका जिवान जीव ना म्हणटा. म्हळ्यार हो उजो पेटाचे जाल्यार खंडीत जावन जेजू क्रिस्तान बली भेटयची जाली. वय ती देवाची शेळी जेजू क्रिस्त संवसाराचें पाप काडूंक ह्या संवसारांत जेजू आयलो आनी ताच्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं ताणें सगळें संपूर्ण केलें. तें संपदलें पातकाचें बारीकपण ताणें ताच्या कुडीर काण गेलें. देवाचो क्रोध आमचे वयर येजे आसलो आनी तो उजो पेटनातले बरी पातकाचो सांबाळ मरण आनी तो उजो आम्हा सर्वांनी अनुभव करीचे आसलो. सासनीक उजो जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडीर खाण गेलो आमच्या बदलाक आनी जेजू क्रिस्ता थंय कोण सकट बावार्थ दवरता तांकां पवित्र आत्म्याचो उजो पेटाशें जेजू क्रिस्तान केलां. आनी तो म्हणटा हांव समाधान हाडूंक येवंक ना म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करतल्या हर एकल्यांक संवसार द्वेश करतलो. संवसाराचे व्यक्ती द्वेश करतले. वय जायत्या जाणांच्या सांता भक्तांच्या जिवितांत तेंच जालां. तांच्या आवय बापायन तांकां विंगड केलें आनी तांची आस्त बदकेतावन तांकां विंगड दवरलें मात्र न्ही तांकां भायर घालें निश्ठुरायेन तांकां चलयलें तांकां दग दिलें अखमान केलें आनी हें सगळें जेजू क्रिस्ता पासत वय दोग तेगांचेर तेग दोगांचेर आड रावतले माय सुनेचेर सून मायचेर आड रावतली हें सकट स्वार्थान न्ही आतां जावचें सगळें स्वार्थान जावन आसा पूण जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याचो उजो जर तर आमचे थंय पेटात जाल्यार हो सगळा संवसार आमचो द्वेश करता कित्याक आमी संवसारांत मेकळे जाता आनी सर्गींची परजा जाता. आज जेजू क्रिस्त उडास दवरया आमकां संवसारांत मेकळें करूंक आयला आमकां वेगळासार हाडूंक आयला. पूण आज आमी कितें करना आसा जेजू क्रिस्ता लागीं वचून संवसाराक आरावन दवरूंक आमी आशेता. जर तर संवसाराक आरावन धरता जाल्यार खंडीत आमकां जेजूची क्रिस्ताची वळख जावना. पूण नीज जेजू क्रिस्ताची वळख आनी जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक आमी जोडला जाल्यार आमी संवसारांत मेकळे जाता. आमेन.